सरपंच दीप पेटयले सगळे ताळी वाजता. दीप ज्योती परम ज्योती दीप ज्योती जनार्दनम दीपो हरतु मे पाप दीप ज्योती नमोस्तुते. सगळ्यांनी ताळ्यो मारच्यो. धन्यवाद. पण जे हो कार्यक्रम जो आसा तो एक आगळो वेगळो कार्यक्रम ही आमची सरपंचच अशें करूंक शकता. त्या खातीर मोठे व्हडान ताका ताळयो मारात आनी अभिनंदन करात. बारीकशी बारीक गोश्ट ती म्हणजे कसल्याय नजरेन सांगून कोणाचो सत्कार सन्मान किंवा कसलें कार्य आसूं ते आमच्या वॉर्डान डेव्हलपमेंट जावं कसलेंय डेव्हलपमेंट जावं पयलीं ती वचून थंय उबी रावता आनी कशें काम चलता तें पळोवन घेता आनी तें काम जाल्या शिवाय ती स्वस्थ बसना. ती कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन फोनाचेर सगळं फोनाचेर आसता. कशें चल्लां काम जालां मरे आयज जातलें मरे फाल्यां जातलें केन्ना सांग आपल्याक अशी धडाडीची हांवें तरी म्हज्या जिवनांत असली पंच आमच्या वॉर्डांत तरी पळोवना. खरें सांगता मना पासून सांगता खरेंच. तरी खूब सादी भोळी आसा ती अशें दिसता पूण कार्य तिचें धडाडीचें आसा हें सगळ्यांक मान्य आसा अशें म्हाका दिसता. कित्याक म्हाजे विचार सगळ्यांचे विचार एक आसतले अशें ना पूण म्हाका तरी दिसता ती सादी भोळी आसून सुद्दां धडाडीचें काम करता आनी अशेंच तिका दीर्घ आयुश्य लाभो अशेंच कार्य करपाक तिका फुडें असो चान्स मेळो अशें देवा कडेन मागता. आनी हे 5 वर्षाचे पंच आनी एक 9 म्हयने तिणें सरपंच म्हणून कार्यभार सांबाळ्ळा तेजे थोडक्यात तरी आमकां जाणीव जावनी म्हणून तुवें एक 2 उतरान किंवा तुजी जितल्या वेर्णेकर आनी मंचाचे फुडारी येवन सगळ्यांचो सत्कार करतलो. हय साळवी ही गेली 17 वर्ष SFX स्कुलान शिकयतात. हिस्ट्री जॉग्रफी कोंकणी आनी मराठी. टीचर अनिता आगरवाडीकर गेली 28 वर्ष सावन ती शांतादुर्ग हायर सेकंडरी स्कुलान शिकयता बिचोली आनी तिजो सब्जेक्ट आसा फिजिक्स. आचल रायकर ही प्रायमरी टीचर आसा वसंत विद्यालयाची गेली 10 वर्ष ती शिकयता. जॉन मास्कारेनस सर SFX स्कुलान कंप्युटर शिकयता. ऑलिंडा मास्कारेनस गेली 15 वर्ष SFX स्कुलान प्रायमरी टीचर आसा. वेलेरिया ब्रिटो फेर्नांदीस सेंट एन स्टेवी ती PE टीचर आसा आनी ती 10 वर्सां पासून PE टीचरीचें कार्य करता. टीचर मीना आगरवाडीकर ही कीर्ती विद्यालयान प्रायमरी टीचर आसा. गेली 30 वर्सां सावन ती एक कार्य तितल्याच व्हडारेन करता. टीचर रेणुका चिकनाल ही जायत्या स्कुलांनी शिकोवपाचें कार्य केल्लें आसा. टीचर मेलिंदा फेर्नांदीस
SFX प्रायमरी स्कुलान आतां सध्या जॉयन जाल्ली आसा. चैताली हळदणकर हे संस्कृत सब्जेक्ट खुबश्या स्कुलांनी शिकयता. मोठ्यान ताळयो मारता. सगळ्या टिचरींचो आमच्या सरपंचान सन्मान केल्लो आसा. आतां आयज आमच्या वांगडा आमचे मान्यवर आमचे गांवचे सगळे टिचरी आसा, सर आसा. आयज म्हाका खूब खोशी भोगता की आमचे गांवांत इतले टिचरी आसा म्हाज्या वाड्यार म्हणून. खरेंच हांव तेंचे सगळ्यांचें अभिनंदन करता. कारण आमच्या आवय फाटल्यान, आमच्या फाटल्यान, आमी आवयच्या फाटल्यान आमचे टिचरी आमच्या स्टुडंटांच्या, आमच्या भुरग्यांच्या आवय जावन आसा. आनी ती बरे मार्गार व्हरता सगळ्या भुरग्यांक. तेंच्या खरोखरच हांव मना पासून थँक्यू म्हणटा तांकां. तशेंच आमच्या वाड्या वयली भुरगीं, हांव गेले 4 वर्सां जालीं फेलिसिटेट प्रोग्राम करता. फर्स्ट टायम पयल्याच वर्सा हांवें करूंक नाशिल्लो, पूण आतां 4 वर्सां जालीं हांव कंटिन्यू करता. आनी 4थें वर्स जावन आसा. स्टार्टींग म्हाका भुरगीं कमी मेळ्ळीं. स्टार्टींग आमी ओन्ली 10th स्टँडर्डांकूच केलेली. सेकंड टायम हांवें मागीर 12थांकूय घेतली. 12th आनी 10th स्टँडर्डांक दोनांकूय मेळोन आतां हांव फेलिसिटेट करता. गेल्या वर्सा म्हाजी भुरगीं आहली 30 कितें आहली, अंदू 29 आसा. पूण खूब बरी भुरगीं पास जाता आनी बरे तरेन अभ्यास करून ती बरे मार्क्सान अंदू पास जालेली आसा. सांगपाचें म्हटल्यार खरोखरच हांव म्हाज्या भुरग्यांच्या वाड्या वयल्या सगळ्या भुरग्यांचें अभिनंदन करता. ती फर्स्ट क्लास डिस्टिंक्शन 86% येयलेली आसा. थोडी जाणां 81% येयल्या, थोडी जाणां 79% येयल्या, थोडी जाणां 75% येयलेली आहा. खुबशे बरी शिकून करून वयर सरलेली आसा. आनी हो जो SSCचो तुमचो जो टर्म आसा तो तुमचो फुडें तुमचें कॅरियर व्हरपाक लागून आसा. जे SSC जाल्या उपरांत 12th जाल्या उपरांत तुमचें कॅरियर स्टार्ट जाता. हांव सगळ्या भुरग्यां कडेन तुमचे कडेन मागता की तुमचो फुडलो जो कॅरियर आसा तो बरो जावचो आनी खंयसरूय कामाक लागल्या उपरांत आमकां केन्नाय तरी हडकिल्यार पुरो. म्हाका खरेंच उमेद दिसता आयज म्हाज्या वाड्यांतली इतली भुरगीं पर्सेंटेज घेवन पास जाल्या म्हणून. तशेंच म्हाका आयज आमचो टर्म काबार जाल्लो आसा. 5 वर्सां आमकां कंप्लीट जाल्लेली आसा. जी हांवें म्हाज्या मनांतल्यान जे कसलेच भेदभाव धरिनासतना, कसले पॉलिटिक्स धरिनासतना हांवें काम केलेलें आसा. 5 वर्सां कशी गेली, कितें गेली म्हाका कळूंक ना. पूण हांव सांगूंक सोदता तुमकां ह्या 5 वर्सांक हांवें कितें केलां तें. ह्या स्टार्टींग आमी जेन्ना इलेक्ट जावन येयली तेच्या पयलीं हांव सांगूंक सोदता की म्हाज्या वाड्या वयले तुमी सगळ्यांनी म्हाका वोटींग करून, सगळ्यांनी सपोर्ट करून म्हाका हाडल्या बद्दल तुमचें देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांवें ज्या 5 वर्सांक जी कामां केलेली आहा ती तुमकां सांगूंक सोदता. स्टार्टींग आमी सगळे सपोर्टरांक वोटरांक घेवन हांवें लायटीच्यो स्ट्रीट लायटी येयलेल्यो त्यो घातलेल्यो. सेकेंड हांवें जे नळाचे आमच्या रायवाड्यान नळाक उदक येयनासलें ते आमच्या वाड्या वयल्या सगळ्यांनी सपोर्ट दिवन, वाड्या वयल्या लोकांनी म्हाका सपोर्ट दिवन पायपलायन चेंज केल्लेली आसा. थर्ड थिंग हांवें 5 रोड केल्लेले आसा जे धाकटे व्हडले तशेंच. तरी आनी 2 रोड जातले आसले पूण कांय कारणांक लागून कितें कोणाचें ऑब्जेक्शन येयलें म्हणून ते उरले, पेंडींग उरले. तशेंच हांवें 4 ड्रेनेजी केल्लेल्यो आहा. मेन म्हणजे कीर्ती विद्यालयाच्या फुडल्यान, सेकेंड हांवें स्टेजी कडेन, थर्ड हांवें दाडोबाच्या देवळा कडेन, फोर्थ हांवें पोत्या वाड्यार केल्लेली आसा. तशेंच हांवें 26 जाणांच्या दारान लॉकटायर्स घातलेले आसा. 26 हावजीस तेंच्या दारांनी लॉकटायर्स घातलेले आसा. तशेंच हांवें एक पाथवे केल्लेली आसा तुळशीदास च्यारी हावस टू दाडोबा टेंपल. तशेंच हांवें ऑगस्टा चॅपलाक पेवर्स घातलेले आसा. मागीर हांवें तुळशीदास च्यारील्या थंयसर एक देवळी आहा धाकटी, राष्ट्रोळीची का कसली
तिका हांवें लॉक टेस्ट घातलेले आसा. तशें तेच्या फुडें एक धाकटी राष्ट्रोळीची घुमटी आहा, तिकाय बी टेस्ट घातलेली आसा. त्या भायर हांवें 7 बायो टॉयलेट दिल्लेले आसा गांवांत. तशेंच हांवें आमच्या वॉर्डान जे महिलांचे ग्रूप आसा ते केलेले आहा. ते खूब वर्सां जालीं केन्नाच कोणी करूंक नासलेले आनी ते हांवें रेजिस्टर करून तांकां हांवें ज्यो फॅसिलिटी ज्यो सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्यो ज्यो कितें येता तांकां पळय कामाच्यो जावं कसले कोर्स येता ते हाडून दिल्लेले आसा. तशें 2 स्टॉलां घातलेलीं आसा हांवें. एक जिमी सुपर मार्केटाच्या ऑपोजीट आमच्या त्या गॉड गिफ्टाक लागून, आनी तशेंच हांवें कीर्ती विद्यालयाच्या हांगा लक्ष्मी फार्मासीच्या ऑपोजीट बायलांक लागून. आतां आमकां सांगलां मॅडमीन आमची MLA की ते परमनंट आमकां स्टॉल करून दिता म्हणून, म्हणजे घरा व्हरपाक हाडपाक नाका म्हणून बायलांक लागून तेणी करून दिता सांगलां. हांव तेजी फॉलोअप करीत आसा मॅडमी कडेन. तेंच्यांनी करून दिता सांगलां, तेंचे प्रॉमीस ती बाळगिता. तशेंच आमच्या वाड्यार जेंचे कडेन शिक्षणा खातीर तांकां भुरग्यांक शिकोवपाक जायना खातीर 9 भुरगीं प्रायवेट सेक्टरांतल्यान 2200 रुपया तांकां केल्लेले आसा. जो पर्यंत ती शिकता, जितले शिकता तो पर्यंत तांकां 2200 पर मंथ मेळटले. पूण खातीर न्हू तेंचे कसले बुक्स तांकां बॅगांक सगळे तसले केलेले. हांव 2 वर्सां जालीं तांकां केल्यार. तशेंच हांवें जे बारीक मोठे फायनान्शियल कोण गरीब आसा जावं कोणाचे हुलपाल्ले घर आसा तांकां पत्रे जावं कोणाकूय सिमिटर जावं आनी कितें तें दिल्लेलें आसा. तशेंच प्रत्येक वर्सा आमकां पंचायती थ्रू ज्यो ड्रेनेजी क्लीन करपाक आनी डिसेल्टिंग कटींग ऑफ बुशीस हेका लागून आमकां पंचायत थ्रू आमकां पयशे दिता. ते पयशांनी हांवें ड्रेनेजी आनी कटींग ऑफ बुशीस वर्सान वर्स करून घेतलेले आसा. कोणाची इनकम रेजिडन्स जावं OBC कोणें म्हाजे कडेन येयला आनी जर म्हाका जर सांगलां म्हाजे कडेन फॉर्मां दवरलेली हांवें इनकमाची तशी रेजिडन्साची, कोणाक जर फॉर्मां जर मेळना जावं सपोज म्हाजे कडेन येयल्या नाल्यार ती हांवें काडून दिवन तेंची इनकमूय केल्या, रेजिडन्सूय केल्या आनी OBC केल्या. तशेंच हांवें ग्रह आदाराची खुबशे जाणांचे ग्रह आदारूय केल्लेले आसा. लाडली लक्ष्मी केल्लेले आसा आनी कोणाचे पयशे येयना तेंचे हांवें रिन्यूवलूय केल्लेले आसा. वर्सान वर्स रिन्यूवलूय करता. आतां थोडीं जाणां कोणूय सपोज ऑपोजिशन आसा जावं कोणाक हांव लायक ना तेंच्यांनी आपूण स्वता व्हरून केल्लेले आसा. पूण कांय प्रॉब्लम ना. जो कोण म्हाजे कडेन येयला तांकां हांवें केन्नाच ना म्हणूंक ना. सांगपाचें अशें दिसता म्हाका खरोखरच 5 वर्सां म्हाका सगळ्या वाड्या वयल्या लोकांनी म्हाज्या सपोर्टरांनी म्हाज्या वांगडच्या सगळ्या बायलांनी म्हाका खुबसो सपोर्ट दिल्लो आसा. आनी तेंच्या आदाराचेर हांवें हे 5 वर्सां खरोखरच तेंच्या उमेदीन आनी म्हणटा तशें की साथ नासतना कांयच जायना. तेंच्या सपोर्टरारूच हांवें सगळीं कामां केल्या आनी ह्यान फुडें हांव करूंक शकता आनी अशीच करतली हें हांव तुमकां एक विश्वास दिता म्हाजो. तशेंच म्हाजे फॅमिली म्हाजी पर्सनल म्हाजी फॅमिली म्हाजो देर म्हाजी जाव आनी म्हाजो घोव हेंच्यांनी बीन म्हाका खूब सपोर्ट दिल्लो आसा. तशेंच हांव एक म्हाजो सपोर्टर जो म्हाका स्टार्टींग फॉर्म भरतना तेणीनूच केल्लेली तेणीन म्हाका फुडें काडलेले साईश सांगेलकर आनी अमित नायक. सगळ्या पयलीं म्हाका साईशान सांगलें की भाभी तूं एका इलेक्शनाक उबी राव. हांवें ताका सांगलें ना हांव उबें रावना म्हणलें. म्हाका आमकां नाका तें पॉलिटिक्स म्हणून. ते 2-4 खेपो म्हाजे कडेन 25 भुरग्यांक घेवन येयले आनी भाभी तूं उबी राव करपाक लागले. हांवें म्हणलें ना रे आमकां जायना तें. तरी पूण साईश म्हणपाक लागलो म्हाका भाभी तूं उबी राव. कसलेय तुका तर खचरूय केन्नाय म्हणपाक लागले कसले तर सपोर्ट जाय म्हाजो सदांच आपूण तुका भावा सारको तुज्या फाटल्यान उबो रावतलो. आनी हांव तेजे खरोखरच मना पासून ताका देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक 5 वर्सां म्हाका तेणी खूब सपोर्ट केल्लो आहा. आजून पसून तो म्हाज्या वांगडा आसा आनी कसले हेका तो कसले कामाक जावं
हे कितें म्हणटा तें कोणाचे प्रॉब्लम येयला नाल्यार ते सॉल्व करपाक तो म्हाज्या वांगडा फुडें रावता आनी ताका पयलीं हांव विचारता सैश कितें करपाक जाय कशें कितें तो मागीर म्हाका सांगता कशें करपाचें जावं कितें तें आनी तेणी एक म्हाका बरें सांगलेलें की पॉलिटिक्स ही घेवन बसोनाका तूं आतां निवडून येयला भाभी तूं ह्या पार्टीचेर त्या पार्टीचेर करूं नाका तूं सगळ्यांची कामां करीत राव म्हणून तशें हांवें केल्लेलें आसा आजून पसून कोणाकूच दुखोवंक ना हें हांव म्हाज्या मनांतल्यान सांगता की कोणाकूच दुखोवंक ना कोणूय सपोज जर फाटीं फुडें जाला आसूं शकता आनी कोण दुखावला नाल्यार तांकां हांव सॉरी म्हणटा आनी नेक्स्ट टायम बरें करून दाखयता थँक्यू तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आज क्रांती दीस ताका लागून तुमकां सगळ्यांक पयले सुवातेर हांव क्रांती दिसाची परबीं भेटयतां आयज हांगा आमकां मंचार राखून आमचे सरपंचान सगळ्याचे अभिनंदन केल्लें आसा तशेंच आमचो सत्कार केल्लो आसा तसोच भुरग्यांचोय सत्कार केल्लो आसा आनी अशें ती फाटलीं 4 वर्सां करत आयिल्ली आसा तेन्ना म्हाका खरेंच दिसता की तिचे आमी ऋणी आसात उपकारी आसात आनी तिका हांव देव बरें करूं अशें म्हणटा तशेंच तिका अभिनंदन करता कारण असलें काम हाचे पयलीं कोणेंच हांगा केल्लें हांवें कांय पळोवंक नाशिल्लें तिणें ही बारीकांतली बारीक गजाल भुरग्यां खातीर आनी शिक्षकां खातीर तिणें केली म्हणून हांव तिका अभिनंदनूय करता हाचे फुडें तिका देव बरी भलायकी दिवं आनी अशीच संदी दीत रावूं की ती अशें काम आनी नेटान फुडें व्हरत रावूं हांगा भुरगीं जमिल्लीं आसात कांय 12वेची कांय 10वेची सगळीं यशस्वी भुरगीं तांकां हांव मना काळजांतल्यान अभिनंदन करता आनी हो तुमचो कांय जाणांचो पयलो टप्पो आसा म्हळ्यार SSC कांय जाणांचो दुसरो टप्पो म्हळ्यार 12वी आनी हे 2 टप्पे प्रत्येक विद्यार्थ्याच्या जिवनात खूब म्हत्वाचे असतात जी 10वी पास जाल्यार आतां फुडले 12वेची तयारी करूंक जाय आनी एक मोठी परीक्षा तुमकां दिवंक जाय पूण जी 12वी पास जाल्लीं आसात तांचे खातीर म्हजे 3च उपदेश आसात पयलें म्हळ्यार तुमी जें कितें करतात तें मना काळजांतल्यान करात जशें आमच्या सरपंचान सांगलें की तिणें खंयच्याच पार्टीचे हाजो ताजो भेदभाव दवरूंक ना पूण तिणें सगळ्याकूच समान लेखलें आनी तिणें मनांतून आपलें काम केलें तेच प्रमाणे लव युअर वर्क डू वॉट यू लव हें म्हणटा तशें तुमकां जाची आवड आसा तेंच तुमी करात तेन्नाच तुमकां तुमचें समाधान मनाक समाधान मेळटलें नाजाल्यार उपकून जर तुमी कितें घेतलें खंयचोय स्ट्रीम घेतलो आनी मागीर वाज आयलो अशें म्हणनाकात कारण तुमकां फुडें समाधान मेळूंक जाय कांय काळान तुमकां वाज येवंक उपकारना दुसरें म्हळ्यार तुमचेर स्वताचेर विश्वास दवरात भरोसो दवरात आपूण करूंक शकतले आपूण केन्नाच हार मानचें ना हें सदांच लक्षांत दवरात नथींग इज इम्पॉसिबल तुमकां खबर आसा इम्पॉसिबल हा शब्द सुटावा केल्या उपरांत आय एम पॉसिबल सो नथींग इज इम्पॉसिबल तिसरी गजाल म्हळ्यार स्कील डेव्हलपमेंटा कडेन मातशें लक्ष दियात आमचे जनरेशन जे आशिल्लें ते कितें करताले आर्ट्स घेतले सायन्स घेतले कॉमर्स घेतले ग्रॅज्युएशन जालें इतलेंच हाचेरूच आमचो फोकस आशिल्लो जावं कोण इंजिनियरींग घेतलें ताचेर फोकस आशिल्लो पूण आतांच्या काळार तशें उरूंक ना आतां सर्त खूब वाडल्या जितली स्कील डेव्हलपमेंट जाता म्हळ्यार एक्सटर्नल प्रोग्राम्स तुमचे कडेन जातात करपाक एडिशनल आतां तुमकां ऑनलायन मेळटात स्कील डेव्हलपमेंट पर्सनल स्किल्स डेव्हलपमेंट आसता तशेंच मॅनेजमेंट स्कील डेव्हलपमेंट आसता तातूंतय बी ताचेर फोकस करात ऑनलायन कोर्सीस सवाय भितर जातात एड्युलर्न मागीर ऑनलायन प्रशिक्षण अपना हे जे वेबसायट्स आसा तातूंत सवाय भितर 199 सुद्दां एक कोर्स आसतात त्यो कोर्स घेयात सर्टिफिकेट्स हाडात आनी ते तुमच्या पोर्टफोलियोत घालात हे तुमकां फुडाराक खूब बऱ्याक पडटलें जेन्नाय तुमी पोर्टफोलियो जॉबा खातीर वता तेन्ना तुमच्या पोर्टफोलियोत ह्यो ज्यो सर्टिफिकेट्स पळयतले तेन्ना तातूंत तुमकां सिलेक्शन करपाक तांकांय जे कोण सिलेक्शन कमिटी आसता तांकां इजी वता सामकें कारण इतल्यो सगळ्यो सर्टिफिकेट्स आसात आनी म्हणटकूच तुमी मल्टी टॅलंटेड पर्सनॅलिटी जाता तेन्ना अशे तरेन तुमी तुमची फुडची वाटचाल करात तुमकां हो आयचो तो सत्कार आसा तो म्हज्या आयुश्यांतलो पयलो सत्कार आतां सत्कार हे तर जाताच तुमकां खबरूच आसतलें पूण सत्कार जातात हे रिटायर्ड टिचरींचे निवृत्त टिचरींचे शिक्षकांचे
पूण कामाक आसतना सत्कार जातात ही पहिली गोष्ट हांवें तरी आयकल्या. आणि तोच कार्यक्रम इतले मनासावन घडोवन हाडिल्लो आसा आमची सरपंचा सो शर्मिला वेर्णेकर. मॅडम, खऱ्यांनीच हांव तुमकां धन्यवाद म्हणटा. मागता सगळ्यां कडेन की सगळ्यांनी जोरदार तिका एकदां ताळयो दिवच्यो. मॅडम, हांव मनासावन तुमचे काळजारी आसा. धन्यवाद. Before we complete our decades, we are felicitating something good, and I thank her for the good work which she is doing for the last 4 to 5 years for our ward. Thank you. For us as teachers to be here seated on the dais, we are grateful and thankful to our Sarpanch and also our ward member, Madam Sharmila. It's the first time most of us are witnessing this honor over here, and it is a very good initiative what Madam Sharmila has started with. Last year it was the students of the 10th and 12th, and she felicitated the retiring teachers, and today we are the present teachers. Thank you, madam, once again. God bless you, and may you carry on your good work irrespective of the other parties, as you said earlier. May God be with you and bless you in all your endeavors. Thank you, ma'am. हो प्रोग्राम जो घडोवन हाडलो ऑर्गनायझर्स आनी आमच्यो मोगाळच्यो सरपंच. हांव जाणा आज लास्ट डे तांचो सोमारच्यान प्रिसायडींग ऑफिसर येवपाचो आसा, पण फाटली 2 वर्सां तांणी ह्या गांवाच्यो सरपंच म्हणून काम केलां. आमी खूब लागींच्यान तिका पळयल्या. एक पत्रकार म्हणून तिच्या मुखार वता आसतना म्हाका खऱ्यांनी सांगून दिसता की तिचे कडेन लागीं गेल्या उपरांत एक आपुलकी निर्माण जाता, एक आपलेपण निर्माण जाता. ही कोण तरी आपल्या पैकीच, ही कोण तरी आमचीच अशी वेगळीच भावना निर्माण जाता. आनी तिचे कडेन सरपंच म्हणून पत्रकार म्हणून केन्नाच दिसना. एक खालते अशें व्यक्तिमत्व, सामान्य सादारण अशें व्यक्तिमत्व, समोरचे बाबा बाय म्हणून हटकवी ही सरपंच. ताणें केन्नाच आपल्याक सरपंच म्हणचें अशें कोणाकूच आजून सांगिल्लें हांवें तरी पळोवंक ना. पंचायतीन वच खंय रस्त्यार मेळ, बाबा बरो मरे, तो बाय बरें म्हणलो. ही उतरां खूब कठीण लोकांक, कमी लोकां मदीं दिसतात. दुसऱ्याक बाय बाबा म्हणपाक, दुसऱ्यांचे अप्रूप करपाक, दुसऱ्यांची स्तुती करपाक, दुसऱ्यांचो आदर करपाक, दुसऱ्याचो सन्मान करपाक खूब मोठें हृदय लागता. एम आय करेक्ट? खूब मोठें हृदय लागता. हांवें कितें केलें, हांव छाती ठोकपणान सांगूं शकता, पण दुसऱ्यांचें काम सांगता आसतना, दुसऱ्यांचें अप्रूप करता आसतना, दुसऱ्यांचो सन्मान करता आसतना एक वेगळ्या प्रकारचें मन, वेगळ्या प्रकारची काळीज आनी वेगळ्या प्रकारची दया माया लागता, जी आज आमी शर्मिला वेर्णेकरा कडेन पळयतात. आनी तुका हांव एक गजाल मुजरत सांगता, हांव अध्यात्मीक बी तसो कांय ना. परत एकदां ह्या गांवच्या सरपंच पदार शर्मिला वेर्णेकर आसतली बरोवन दवरात तुमी. आयज हो ह्या प्रभागांतलो वॉर्ड नंबर 3 प्रोग्राम घडोवपाक म्हाका असो हो प्रोग्राम एक घरच्यांनी घरच्या पासत घरगुती स्वरुपात केल्लो घरचो प्रोग्राम. करेक्ट? हांगा व्हडले आमचे फॉर्मेलिटी दिसना, व्हडली औपचारिकता दिसना, सगळें कितें सादेपणान, सिंपलपणान. सो आनी हाका लागून हाका वेगळें अशें म्हत्व आसा. आनी विशेश करून बायलां मदीं हो प्रोग्राम जाता तेन्ना आयज क्रांती दीस आमचो, आनी आमी आमच्या जिवितांत बायलांक खूब स्थान दिल्लें आसा, म्हत्वाचें स्थान दिल्लें आसा. कारण बायलांचें योगदानच तशें आसा ह्या समाजा खातीर. बायल म्हणजे जननी माता, ती नदर कांयच ना, ती नदर कांयच ना. हें आमी जाणात, तुमी जाणात. सो बायलांचें योगदान कितें अशें जर कोण विचारीत आमकां न्ही, तर ताका उत्तर ना. बायलांचें योगदान सुरवाती पासून, उत्पत्ती पासून आतां पर्यंत आसा आनी फुडें आसतलें हें निखालस सत्य आसा. दोन गोश्टी दवरता, थोडेशे पुराणांनी या तशेंच तब्येत बरोबर नाराज जाणार. From SFX school, they secured 80% of marks. मातशे फुडें येवन रावा, परतून तितलोच टायम जातलो. फुडें या, फुडें या प्लीज. मिया अगरवाडेकर SFX 71%. ही हांगासर तुमचीच भुरगीं आसा, ताळयो मारपाक कंजूसपणा प्लीज करूं नाका. ऋषभ अगरवाडेकर SFX स्कूल, फर्स्ट क्लास, 61%. भार्गव भट्ट
वसंत विद्यालय स्कूल 61%. बसका घेवची सरपंच. सुहाना मड्डी कीर्ति विद्यालय स्कूल 61%. रूपल वेर्णेकर SFX स्कूल 73.33%. सदिक मुल्ला कीर्ति विद्यालय स्कूल 1st क्लास. अनुष्का टीचर बस का घेवची. मुस्कान मुल्ला कीर्ति विद्यालय स्कूल. प्लीज क्लैप. सिमरन मुल्ला कीर्ति विद्यालय. आर्यन सिंह इज देयर. सलोनी गोवेकर कीर्ति विद्यालय. सलोनी गोवेकर कीर्ति विद्यालय स्कूल 1st क्लास. प्लीज क्लैप. बस का घेवची. सेल्रिया सिल्वेरा सेंट फ्रांसिस झेवियर स्कूल. शी secured 63%. SSC स्टुडंटाचे फेलिसिटेशन जाल्ले आसा. फेलिसिटेशनाक सर्टिफिकेट, मोमेंटो आनी कॅश. फेलिसिटेशन आमी करया. पहिले नेहाचारी आनी स्टेजीर येवचे नेहाचारी सारस्वत विद्यालय म्हापसा. शी secured 86% marks. Please clap. Lezen Fernandez, Saint Francis Xavier's, Solim, 86%. Please clap. Lezen Fernandez. Yeah, take your seat, teacher Archon. Saloni Matondkar. SFX school 81%. Shahin Maddi Saint Francis Xavier's Higher Secondary 81%. Thank you, Sir John. Nikhil Mahamal, Saint Francis Xavier's Higher Secondary, 79%. Tejas Vernikar, Saraswat Vidyalaya Mapsa, 75.33% distinction. Darina Mascarenhas,
St. Francis Xavier's High Secondary 75.6%. Thank you. Pawan Saverekar, SFX High Secondary 70%. Sarambi Sangelkar is come? No? Rochak Sangelkar, St. Francis Xavier's 63%. Please take your seat. Umita Armalkar, St. Francis Xavier's 61%. Harsh Velnekar, St. Francis Xavier's High Secondary 62%. Harsh Velnekar. Thank you, Teacher Meena. Aman Singh, got first class. Vaibhavi Govekar, thank you, Teacher Nalinda. Please take your seat. Vaishnavi Govekar, SFX High Secondary. Nicholas DeCosta, thank you, Teacher Renuka. Pragat Jha, इतके फेलिसिटेट केला आनी आमकां पळोवन अशें आमी शिकता हें पळोवन दुसऱ्या भुरग्यांक जी आमच्या सकयल आहात आतां जी ज्युनियर आहात तांकां आमचे लायक एनकरेजमेंट येता. सो थँक्यू सो मच काकी. आनी तूं 5 वर्सां गेला आय नो खूब बरें केला. नेक्स्ट इयर आय नो तूं देतलें आमच्या वाड्यार इतकी आमकां ट्रस्ट आहा तुजेर. थँक्यू सो मच एवरी वन. गॉड ब्लेस.